टीएमसी पार्टीच्या वतीन आयज आमचे पयलें कॅन्डिडेटाचें लिस्ट आमी डिक्लेअर करता. आयज 11 नांवां आमी पयल्या लिस्टान डिक्लेअर करता. उरलेली मागीर आमी थोड्याच वक्तान करतले. सगळ्यान पयलें नांव नंबर 9 पोर्वोरीम, संदीप अर्जून वझरकर. दुसरें आहा सांतांद्रे, नंबर 14 जगदीश भोबे. तशेंच 15 नंबर कुमारजुव्या, बाब समील वळवयकर. 18 नंबर पोरयेम, बाब एडवोकेट गणपत गांवकर. 27 नंबर कुर्तोलीम, गिलबर्ट मारियानो रॉड्रिगीज. 28 नंबर नुवेम, जुजे आर काब्राल. 32 नंबर बेनावलीम, बाब चर्चिल आलेमाव. तशेंच 34 नंबर कुकोलीम, डॉक्टर जॉर्सन फेर्नांडीस. नंबर 33 नावेलीम, वलांका आलेमाव. तशेंच नंबर 10 आल्दोना, स्वताचें नांव घेव, किरण कांदोलकर. किरण मोहन कंदोलकर. किरण मोहन कांदोलकर. आनी सगळ्याहून व्हडलें नांव जें आहा, नंबर 30 फातोड्डा, आदले मुख्यमंत्री आनी आमचे नॅशनल वायस प्रेसिडेंट बाब लुइजिनो जोकीम फलेरो. ही 11 नांवां आयज आमी डिक्लेअर केल्ली आहा आमचे कॅन्डिडेट म्हणून. ह्या 11 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी ऑलरेडी कामाक लागलेले आहा आमचे लोक. जगदीश बोबे 4ांक 5ांक तुमकां जॉईन जाता आनी सांजचो कॅन्डिडेट तुमचो, हें कितें इतल्या बेगान, इतले फास्ट? आयक सांगता, हें राजकारण आहा. हितून खुबश्यो गजाली ज्यो पयल्यो उलोवप जाता ह्यो थोडेच दिसण्याक येता. पयलो आहलो तुमकडे कडेन कॉन्टेक्टान? ना, तसो कॉन्टेक्टान नासलो, पण आमकां जॉयन जावन आयज आमचो तो कॅन्डिडेट आहा, येणाऱ्या काळांतलो आमचो कॅन्डिडेट आहा. पर्वरे संदीप वझरकार, हळदण्या किरण कानोळकार, फातोर्डा लुईझीन फालेरो, सांत आंद्रे जगदीश भोबे, कुंकळे दोतोर जॉर्सन फेर्नांडीस, कुमारजुआ समील वळवयकार, नावेले वालांका आलेमाव, बाणावले चर्चिल आलेमाव, नुवें जुजे काब्राल, पर्यें गणपत गांवकार आनी कुठ्ठाळे गिलबर्ट रॉड्रिगीसाक तिकीट दिल्या. तृणमूळान फातोर्डा लुईझीन फालेरोक तिकीट दिल्ल्यान सगळ्यांनीच अजाप व्यक्त केला. काँग्रेस आनी तृणमूळाच्या वळेरे उपरांत मगो आनी तृणमूळ सोडले जाल्यार आनी खंयच्याय पक्षाची वेंचणूक पूर्व युती शक्यताय सोंपली. Bureau report, Gomantak TV.